ॲप बेस्ड टॅक्सीचो इशू घेवन परत एकदां उत्तर आनी दक्षिण गोंय टॅक्सी युनियनाचे वांगडी येरादारी मंत्री माविना कडेन गेले. सरकार टॅक्सीवाल्यांक विश्वासान घेवनूच निर्णय घेतलो म्हूण मंत्र्यान आश्वासन दिलें. तशेंच डिजिटल मळार येयल्यार टॅक्सीवाल्यांक ताचो फायदो जातलो म्हूण मंत्र्यान सांगलें. हांवें तांकां एकूच सांगलां, लास्टा आमी टॅक्नोलॉजी एडॉप्ट करपा जाय खंयच्या वेवसायान आनी एक तेंचें मार्केटींग करपाक. इवन एज अ टॅक्सी तांकां चड भाडें मेळपाक गव्हर्मेंट तेंचे बरोबर आसा. हे डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर कशें वेवस्थीतपणे बसोवपाचें, तांकां मार ना बसता, तांकांय दिसपा जाय हे आपले प्लॅटफॉर्म, आपल्या प्लॅटफॉर्माचेर आपलो वयल्यान वेवसाय वाडटलो. आमी हिंगा कितें मुद्दम फोर्स करपाक आमी ना. तांकां जाय तशेंच जातलें, पूण ताका लागून उलोवणीं जावपा जाय आनी लोकांक दिसपा जाय ही आपली टॅक्सी. डिजिटलायझेशना वरवीं टॅक्सीवाल्यांचे प्रश्न सुटावे जातले म्हूण मोवीन उलयलो. तेंचें म्हणणें आसलें, आतां मिटर कांय कोण यूज करना, मिटर घालचें पडटा, रिन्युअल करचें पडटा, तांकां बेश्टे पयशे भरचे पडटा. तर आमी एक डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडून सगळें हाडटले आनी तेजेरूच ते भाडें नोटिफाय जातलें एक रेट प्रमाणे आनी ते तुज्या फोनार सुद्दां मेळटले. आनी हांव समजता, फुडारा आमी हे डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडुनूच हो विशय आमी सोडयतले. मोविनाच्या आश्वासना उपरांत शेकी टॅक्सीवाल्यांचो इशू सुटावो जातलो म्हूण उत्तर आनी दक्षिण गोंय टॅक्सी युनियनाच्या अध्यक्षान आपलो भरवसो उक्तायलो. जाताना सरांनी आमकां ते जे पळय एप बेज कितें येवपाचें, तेजेरूय आमचें बरे भाशेन डिस्कशन जालें. सराकूय आमी आमचें कितें पळय आसा, ग्रिवनन्सीस कितें आहा, ती सरा कडेन मांडली आमी. सरान आमची बरे भाशेन आयकून घेतली आनी सरान आमकां सांगलें की बाबा, ह्या हातून फायनल जावना, आनिकूय मिटींग घेवपाची आसा. बाकीची युनियन आसा, आमी सराक एक रिक्वेस्ट केलो, पर्सनल रिक्वेस्ट केलो आमी की बाकीची युनियनां आसा पळय, तांकांय हांगासर आपोवचें, हांगासर नाजाल्यार खंयचो तरी एका प्लॅटफॉर्मार हाडून अशे भशेन बरे भाशेन डिस्कशन जाय. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.